तेरा एक जाल्यार घेतली भितरू घेतली भितरी वोट मागो येतले इलेक्शना टायमार भीक मागो येतले घेतली भितरी आता हिंगा फकत क्रिस्तावाची हा आमगेली एक साहेबाक कोण मागिता उलय उलय आमगेली पळय काय आमची जिल्हा ग्राउंडाकडे स्टेटमेंट दिलो तर गौतम गटन म्हणटा तेणे आनी तेच्या पयलीं आमच्या वेल्लेकरांनी दिलोलो भोय साहेब आमचो न्हू म्हणून आनी किडी पड म्हणून हेणे गौतमान दिले ताका किडी पड म्हणून आनी तो आतंकवादी म्हणून तो हांव विचारपाक सोदता तो खंयचे वाटेन आतंकवादी आमचे देव खंयचे वतान आतंकवादी जाले केन्ना आमच्या देवान कोणाक त्रास केले केन्ना कोणाचें कितें वास केलें ताका किडी पड म्हणतो अरे किडी कोणाक पड किडी तुका पडटले मरे मनशा पडटा आमच्या साता पडना आमचे सात मरे तो आयज आयज ताका आख्खो संवसार लोक मानता मरे आख्खो वर्ल्ड मानता मरे ताका क्रिस्तांव मुस्लीम हिंदू सगळे मानताय मरे अरे आमच्या देवाचे तुमी कितें घेवन उलयताय रे तुमकां कोणे अधिकार दिले रे आमच्या देवाचे उलोवपाक तुमच्या देवाचेर आमच्यान उलयताय तुमच्या देवा मानताय मरे जावं गणपती जावं हिंदू मुस्लिम आमी मानताय मरे हां तुमच्या फंक्शनाक येताय मरे आमी गोणसां येताय मरे तुमची इदा येताय मरे आमच्या देवा मानताय मरे आमच्या देवा कितें हेड करताय आमच्या देवान तुमकां कोणा त्रास केला रे खंयच्या एकल्या मनशाक त्रास केला म्हूण सांगचे मरे आख्खो लोक मानता मरे आमच्या देवाक तो वेल्लेकर आनी पळय तो आमचे गौतमाक न्हू जाता त्या भाशेन अरेस्ट करपाचें आनी आमी सगळे लोक ओगी रावपाचें न्हू चोर जाल्यांचे चोर करपाक लागले हे मुखार मुखार आनी चोर करताले मानता तुमकां सगळे गोंयकारा कडेन हिंदू लोकां कडेन मुस्लिमां कडेन तुमी आमची देवा मानताय तुमी मातशें मुखार सराय कित्याक तुमी देवा मानताय आमचे गोंयचे साहेबाक सगळे देव मानताय सगळे मुखार सरपाचें जातले बे काबार करपाचें जातले अरेस्ट करपाचें I condemn this statement, but Mr. Gautam Khatar has said, हे सारकी दुख जालें आमच्या गोंयकारांक आनी भोव करून वास्कोकारांक कितें वास्को तिलक मैदानार जालां हें कितें म्हणलें न्हू आमची काळजां सगळ्यांची दुखलें इतलो आमकां रात पळय शेमना हें सारकें वायट जालां आनी हांव मागता आमचे MLA दाजी तूं थिंगा आसलो तुवें उठोवन तर कितें म्हणलें न्हू आयज आमची काळजां हॅप्पी जाता आसलोलीं पूण तुवें कांय स्टेटमेंट करूं ना आमकां दुखली दाजी देखून हांव आमच्या आख्ख्या वास्कोकारांक सांगता हें तो कोण गौतम कताराक बेगीन अरेस्ट करपाचो तेणें आख्ख्या गोंयकारांक सॉरी म्हणपाचें नाकान फुरीस काडून सॉरी म्हणपाचें तेणें ही ताका सजा दिवपाकूच जाय आमी तर क्रिस्तांव उगी रावले सदांच उगी रावतले आमी शांत गोंयकारां पीस लवींग पीपल आमकां सगळो आख्खो संवसार मानता पीस लवींग पूण हे भाशेन न्हू तुम्ही हे ऑर्गनायज केला आनी सीएमागे तिका फोटो आहा थिंगा एज अ गोंयचो चीफ मिनिस्टर म्हूण आनी आमचो हॉनरेबल मिनिस्टर मोविन कुदीन आहा तेणें ही उतरां आयकील जाल्यार आयकतोच तेणें थिंगा तो उठोन वचपाचो हें केलें ना हें दाखयताय की दे आर सपोर्टींग आनी हितून भितर आज आमकां कोण येता हे मुखार BJP सरकार कितें करतलो लोकांक आनी हेजें तुमी दाखोवन दिल्लें आहा मुखार आमकां बाबा लोकांच्या देरां वयतले जाल्यार आमी कितें करून वयतले तुमचें हें पडेल जाल्यार काल तुमी आखी कमिटी थिंग आहा दुसरे MLA थिंग आहा एकलो जाप करना ताका एक लेटर दिला एक नोट दिला युअर टायम इज ओवर हें उलोवन जातकच टायम इज ओवर तेन्ना तुमी हें दिवपा जाय आसलें सांगपा जाय आसलें तेणें उलयलां तें फॉल्स म्हणून ओर कॅन्सील कर म्हणून आनी दुसरें ताका अरेस्ट केदो तुमी अपोलॉजी केदो मागिल्ल्या कमिटीन जेन्ना बाब पिटेरान कंप्लेन फायल केला अरेस्ट ही म्हणून तेदो न्यूज जाला तेदो तुमी अपोलॉजी मागता सो आय कंडेम दीस तेंगे स्टेटमेंट जे पळय पयर टिलक ग्राउंडार एक प्रोग्राम दवरलो हिंदूचो प्रोग्राम आहलो सो तितून कोण तरी एकटो उलयलो आमच्या गोंयच्या साहेबाचेर म्हाका दिसता तेका कोणे तरी आमी तो व्हिडिओ जेन्ना चोयलो आनी तो व्हिडिओ जेन्ना व्हायरल जालो
तेन्ना तो उलयता की आपल्याक म्हणपा लागलो आत्तां कोणी तरी सांगलां गोंय साहेबाचे बद्दल तो गोंय साहेबाचेर जे पळय इतली उलयला म्हाका दिसता तो आपल्या पायच्या पोटान देखून आसपाना हो उलयतो हेका पयलीं सोद्याक गोंय साहेबाची स्टोरी खबर आसपाना जो पळय कितें उलयलो तो जो मनीस उलयला तेका आमच्या गोंय साहेबाची स्टोरी खबर आसपाना आनी हो स्टेजीर येवन नाका जाल्ले आमच्या गोंयच्या साहेबाक उलोवन गेला जाल्यार आमी आयज हे प्रोटेस्ट हिंगा पुलीस स्टेशनार घेवन येयले की तेका अरेस्ट कर म्हणून त्या मनशाक जेन्ना आमचो प्रमोद सावंत सीएम गोंयचो म्हणटा की आपूण कसले रिलिजनाचेर उलयल्यार आपूण ओगी रावपाना म्हूण हें तेणें असेंब्लीन उलयलेलें आहा जाल्यार आयज आमकां कळपा जाय आयज हो दाग बीजेपीचेर लागता बीजेपी सरकाराचेर लागता तुमीच हे कायदे हाडटाय आनी आयज तुमीच तर पाडनाय जाल्यार तुमी फेल जाताय आनी प्रत्येक फाटी आमच्या गोंयच्या साहेबाक तुमी मोदी हाडपाक तुमी कोण न्हू हे भायले आमी मोयर जावं क्रिस्तांव जावं कोंकणे सगळे गोंयान पयले बरे भाशेन आसतले हो जो पळय कोण भायलो घांटी जो पळय हाडला ताका उलोवपाक तुमी पयलो शिकोवपा जाय कित्याक तुमीच ताका शिकयला की ताका गोंयच्या साहेबाक अशें मूड म्हणून जाल्यार आमी PI कडेन डिमांड कोत्ताय आनी आमच्या आमदारा कडेन थिंगा दाजी आसलो बसोन दाजी कडेन डिमांड कोत्ताय की ताका तरी अरेस्ट कोन्नाय जाल्यार ऑर्गनायझरांक तरी अरेस्ट करून हाडा हिंगा ना ते बगर आमी वचपानाय जे वयता ते न्हू सारकें आयज जो गौतम खट्टर ह्या ज्या फंक्शनाक येयलो मे बी इट वॉज अ प्रायवेट फंक्शन आयज येयलो रिलीजन हो फंक्शन जाय आयज तो येयलो आनी तेणें आयज आमच्या सेंट फ्रांसीस झेवियराचेर तेणी टिका केली सेंट फ्रांसीस झेवियराक आमच्या गोंयच्या साहेबाक आयज ताणें अपमान केलो आनी हो अपमान करप गोंय साहेबाक अपमान करप हो आमच्या आख्ख्या गोंयकार भाव भयणाचो अपमान जावन वयता आयज एक म्हाका हे जर प्रायवेट तेंचें फंक्शन आसलें तेंची टॉपिकूच तर नासली जाल्यार गोंय साहेबाचे सेंट फ्रांसीस झेवियराक कितें हाडलो सेंट फ्रांसीस झेवियराक तेणें हाडूंक जायना आसलो मोदी आयज तेणें गोंय साहेबाक आमच्या मोदे हितून हाडून आयज इतलो अपमान केला आयज गोंयकारांक दुखयला आनी हे हेजेर आयज आमी ओगी रावपा नाय आनी जे कोण मनीस आसले त्या मनशांनी आयज चिंतूंक जाय आसलें बाबा जेन्ना तूं हे मिटींग घेता आनी हें उलयता तेजेर तेन्ना बरे भाशेन तेणें मिटींग कंडक्ट करूंक जाय आनी हे भाशेन तर जालें जायत वयता आनी आमी ओगी रावपा नाय गोंयकार भाव भयण हांव हिंगा येयलां हांव एक कॅथलीक म्हूण येयलां क्रिस्तांव म्हणजे आतांचे हुरिसांवाचो म्हाका मायन पायन क्रिस्तांवांतल्यान जल्मान हाडला आनी क्रिस्तांवांचेर लागून हांव येयलां आनी जेन्ना हांव 18 तारखेर आबुलिलाचेर 4:30 वरांचेर भगवान परशुराम जयंती तेणी एक ऑर्गनायज केला तिलक मैदानाक हे आनी थिंगा हो एक स्पीकर गौतम काटन हो एक आमच्या गोंय साहेबाचेर कितें उलयलां तें तूं मिडियाचेर चोयलां तें उतर म्हाका परत दिवपाक नाकाय आतां हांव एका सांगपाक सोदतां हे गौतम काटेकाराक तूं कितें उलोवपा हाडलो तुका फ्लायटा तिकेट दिल्या तुका हिंगा बॉडी मसाज दिल्या आनी ह्या कामां तूं येयल्लो हें उलोवपाक तुका खबर आहा आनी थिंगा स्टेजीर आसले तांकां हांव विचारूंक सोदतां लास्ट इयर गोंयच्या साहेबाचें व्हडलें एक्सपोजिशन जालां लाखांनी लोक येयला चलोन लोक येयला कित्यान आनी गोवा गोवमेंटान तांचें नोटिफिकेशन ऑफिस गॅझेट नोटिफिकेशनान 29 ऑगस्ट 2024 ह्या जाणारांक हांकां अपॉयंट केलें नेम ऑफ द ऑफिसर्स विथ डिजिग्नेशन पयलो केला डॉक्टर प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर गोवा चेअरमॅन केला दुसरो श्री मोविन गुदिनो मिनिस्टर ऑफ पंचायत डिप्युटी चेअरमॅन मागीर आले सिकेर ऑनरेबल डिप्युटी चेअरमॅन सो हे आतां तुमी हे बरे भाशेन ऑर्गनायज गेल्या वर्सा एक्सपोजिशन आनीक तुमी सरकारान हेचोय फ्रांसीस झेवियर एक्सपोजिशन विथ अ डिफरन्स
the government wholehearted supported the explosion by spending over 100 crores to create the fantastic infrastructure. आणि वचोय इतू लाखांनी हो न्हू केला. आतां हे इतले करून हो मनीस हो एक धोडगिरो ताका त्या स्पिकर सांगता ताका तो व्हडलो शिंकलोलो देखून ताका स्पीच दिवपा हाडलो. तो ताका कांय स्पीच दिवपा हाडलो ना, ताका हें उलोवपा हाडलो. आनी ताका हांव सांगूंक सोदतां हें तेच्या दोळ्यांक दियाय आनी दाखोवयाय ताका की लास्ट इयरा कसल्या व्हडल्या लोकांनी एक्सिबिशन केलां. आनी तुवें म्हळ्याय तीं उतरां तुवें गव्हर्मेंटान ताका पुलिसेन ताका अरेस्ट करपा जाय. आनी जो तर तो कोना हांव कोर्टान वयतां टू गेट द डायरेक्शन. हांव मुगे एडवोकेटा मुगेलो वचोन येयला टू फायल ए ड्राफ्ट टू गिव द डायरेक्शन टू द पुलीस टू अरेस्ट हिम इमिजिएटली. आनी हे सांगपाक हांव आज येयलो. अरेस्ट करा, अरेस्ट करा, अरेस्ट करा, अरेस्ट करा, अरेस्ट करा, अरेस्ट करा. Constitution has given, but you can't misuse that right, and you can't speak anything and everything that you want. You don't realize so now our sentiments are what those sentiments worldwide the sentiments are what. Now what action you are going to take? FIR कोण आमका गोंयकारा मिशा कानाका. आमका अरेस्ट ताका हाडली बरोबर आमी इन्सान वचपा नाही. वचपा नाही. बॅन केलो ताका एका बॅन करतालो गोंयान. And he has to be banned in Goa. Such people should be banned in Goa. portfolio They are just coming over here dispute घालपा लागून ते काटाय आणि on purpose deliberately आज सुसेट आमचोय पिड्यार आणि तुमचोय पिड्यार झाला. तुम्ही इरिटेट जातले आता. आता म्हाका सांगाय लास्ट टाइम वेलिंगरान स्टेटमेंट केले गोंय साहेबाचे सगळ्या लोकांक तुम्ही रस्त्यार हाडले. तुम्ही पुलिसांकूय कास्तीक आमकांय कास्तीक. लास्ट मार कोणा पडत तूं आलोलो पडलो म्हाका सॉरी जालो सांगता लेट इट गो ऑन रिकॉर्ड एंड लेट इट गो ऑन मीडिया. चाबूक कोणा पडे लास्ट टाइम म्हाका बान वयले उदरासन बसयले म्हाका अरेस्ट केले कोणा लागून जो कोणी सांस्कृतिकता लागून जो तुही मानता हांवूय मानता. आणि आमचे फादरान आमकी तुम स्वतःका लायक जातून उडयलेय ना. आमगे सेंटिमेंट तेची तुम्ही मानताय गोंय साहेब हांव गणेशाकूय मानता सगळ्या but that doesn't mean anybody has the right to search about each other's sentiment. I can't speak on your God. You are free to preach and practice whichever religion you want. तो कोणू द्या आम्हाला हा प्रॉब्लेम ना. आम कोणा मानताय ते आमचे प्रॉब्लेम. तुमकां कोण रायट दिलो आमगे गोंय साहेबाचे येयन उलोवपा तेय बी दूच बी हिंगेन आमगे गोंय साहेबाचे उलयता आनी तीन आमदार हाय वच कोण दिला स्टेजीचेर कोण सरकार हितून सामील आहा आनी तांकां खबर आहा की चलत ते. सो दे आर डेलिबरेटली ब्रॉट टू प्रोवोक or divert issues. आमगे गोंय हितूले इश्यू जाताय हे डायवर्ट करपाचे काळा आनी मागीर तो ऑर्गनायझर सॉरी म्हणटा. सॉरी इज नॉट वॉट यू वॉन्ट. तो म्हणटा पण स्टॉप केला थाली मारताले म्हणे ते सफल रावलो स्टॉप केला थाली मारताय ते मायग्रंट every शर्माव सांगता जायते उलयता पूण आपले रिलीजन कशें वयर काडपाक ते उलयता. असली पळय बारीक बारीक गोंडे घडटा ते आयज ना फाल्यां उजो पेट्टा आनी हो उजो पेट्टलो जाल्यार आमचेय बीन गोडचे कोण आसा ते बेदीक आसता. जे उतरां तेणें उलयलां आतां जे स्टेटमेंट तेणें केलां आतंकवादी म्हूण केन्नाच येवंक ना गोंय साहेब म्हणून. आतांच कोणें सांगलां म्हणटा आपणाक आतंकवादी आनी त्या जाग्यार मेला म्हणटा तो. त्या जाग्यार मेला त्या जाग्यार तेजी
फेस्त जाता तो ह्या जाग्यार मरोना तेजी कूड आसा जी कूड आमी वर्शीप करता आनी खंयच्याच धर्मान खंयच्या धर्माची अशी कूड ना आनी सपोज हो गौतम येयला तेणे स्पीच दिवपाक जाय जाल्यार पयलीं तेणी स्टडी करपाक जाय आसली ना की ऑन द स्पॉट कोणें सांगलें आनी आपल्यान म्हटलें म्हणून तें दुसरें म्हणल्यार जें तेणें म्हटलां आपूण टापटा मारता आपूण बाणांनी ताका मारतलो म्हणून रू तेजो ना म्हणून आनी तोच रू मेवल्यार आपूण ताका बाणां मारतलो आनी तोच म्हणटा तेजो रू ना म्हणटा मेल्लो मनशाचो रू ना म्हणलें जाल्यार तूं कसलो स्टडी करून येयला दुसरें म्हणल्यार कोणें तरी सांगलें हांव कोणा कडेन उलयताय तुमच्या धर्मान अशें कितें केलें काय म्हणून तो म्हणपा लागलो आमी ताका हाडलेले आमच्या धर्माचे तो व्हेरी लर्नड पर्सन इफ ही इज अ लर्नड पर्सन आनी जेन्ना रिलिजियस कोण स्टडी करता आपल्याचेच रिलिजन स्टडी करना तो मनीस सगळे रिलिजन स्टडी करून आपले रिलिजन वयर म्हूण दाखोवपाक सोदता पूण हो रिलिजन स्टडी करनासतना मे बी पयशांक लागून येयला आसतलो स्टेजीर हो एक पॉयंट जालो दुसरो हांव म्हणूंक सोदता आमकां खूब दूख लागलें आमचे जे लिडर्स आसले आमी सपोर्ट करून आमी सांगाताक रावून वयर काडलेले तेणी फुडें सोडून एकूच तर पोडियमा कडेन वचून म्हटलेलें बाबा उलयनाका हीं उतरां आमी आमची सगळीं गोंयकारां आमी ताका मानता देव मानना जाल्यार पासून एक रिस्पेक्ट दिता आमी दुसऱ्या धर्माचे इतली उतरां आमी साद्या मनशाक पासून किडे पडो म्हणना आनी असले आमी देव मनीस म्हटलेले ताका आमी किड्यांचे खबर उलयता वस आनी पळय तेजी कूड किड्यांनी पडल्या काय इतली वर्सां अजून आहा ती सेकंड थर्ड एक सांगूंक सोदता पयले आनी एक व्हिडिओन तेणें म्हणला सेंट झेवियर इन्स्टिट्यूटाचें उलयता इट इज नॉट ओन्ली सेंट झेवियर इन्स्टिट्यूट सेंट एंड्रू सेंट जोसेफ फादर आग्नेल इतली इन्स्टिट्यूट्स आसा आनी जे कोण स्टेजीर बसले ते आनी तेंची भुरगीं पासून अजून पासून हे कॅथलीक इन्स्टिट्यूटान शिकतात आनी शिकल्या आनी शिकतले because no other religion has this educational institute. No other religion has brought anybody to help anybody to raise to that standard. तेच केन्नाय गरज पडटा तेन्ना येवन म्हणटा आमी कॅथलीक इन्स्टिट्यूटान शिकला जाल्यार हे कॅथलीक इन्स्टिट्यूटाक हांवें सपोर्ट करा आमी कांय मागना आमी तुमचे वायट उलयना तुमी आमचे वायट उलयनाका तुमी आमी तुमकां म्हणना आमचे इन्स्टिट्यूट वयर काडा आयज तुमच्या इस्कॉलांनी कॉलेजींनी वचून पळया देर वील बी मॅक्झिमम ऑफ नॉन कॅथलिक्स अँड दीस non Catholics are the ones who are holding all the big position in Goa and all over India and even outside. So we have a humble request to our leaders, don't let such thing happen because ye borek podpana soglo lok uglo jaल्यार आयज ना फाल्यां वायटाक वायटूच जातले. So we request you all come out and support this. आणि दुसरे complaint दिले म्हणून जायना. We want him to be arrested. The group who has organized apologize केल्या, but that is not enough. तेणी म्हणोंक ना जे मनशान म्हटला ताका अरेस्ट करून हाडपाचो आणि then after that he should be banned from Goa. That's it. ते अंडरस्टँड जाला तेही अंडरस्टँड जायना बस म्हणटा सांगालो ना लोक बेकार पळ म्हणून येईल ना लोक बेकार पळा काम धंदो ना म्हणून येईल ना वी आर कम फॉर अ रिझन. Can you give us what we are asking you all for? Can you all get the organizers? And ask them who gave them power when तुमचा प्रोग्राम असताना दुसऱ्याचे रिलीजन उलोवपाक हे कितें नाका जाल्लें? We need answers. Get them here. प्रोग्रामाची उडायच हरायला काय ना तरायला या गोंयकार लोकांक तुम्ही सांगाय आम्ही आनी काय करू येऊ नाय. फकत तुमकडे एक उतर घेवपा येयले की तुमी तेका अरेस्ट करतले वो तेका कोणा धाडला तुमची डिपार्टमेंटांसान तेका हाडपा काय ना ते इतले आमी आयकोपा येयले. See, this is a silent protest. आम्ही हिंगा कसले protest करपा येल नाय. Neither we have anything to do with this. आमका apology नाका. आमका ऑर्गनायझराक वचोन apology मेळो हा on social media which we are not interested. We want an arrest of Gautam Khattar. First thing. Secondly, there is also another colleague who said and spoke about Goinsa Sahib. That also video we are going to put in the pen drive and give you. Nice. Thirdly, we want an apology from them as well as an arrest, which we are not going to keep quiet. Now it is just a silent protest. So you all tell us from your end what you all are going to do. Because our sentiments, not only Goan sentiments are hurt, but all over the world. You all might have been seeing on social media, Sogli, AG oppose Kota and they are condemning the act which is done.
So you all have to take a legal action, and what you all are going to do, tell the crowd, tell the people. We have nothing to do. एक मिनिट जो प्रोग्राम तुमकां दुखता प्रॉब्लेम जाता ना कितें प्रॉब्लेम दिता आडमध्ये बरें आमी वचून ताची घरा कडेन इन्व्हेस्टिगेशन ओपन सोशल मीडियाचे स्टेटमेंट केला तुम्ही इन्व्हेस्टिगेशन उठाई सो दॅट मीन्स कोण आता हांव काटा चाकू काटा चेक मारता मिडियाचेर हांव ओपनली सांगता आणि मागीर तूं सांगता वेन यू आर लुकिंग एट इट तूं म्हणटा इन्व्हेस्टिगेशन म्हणून ना ओपनली सांगता गोंयचो साहेब टेररिस्ट म्हणून आणि तूं म्हणटा इन्व्हेस्टिगेशन म्हणून आतंकवादी म्हणटा मरे तो म्हणटा गोंयच्या साहेबा हाडा आणि कुडी देखून कितें पळय आणि तूं म्हणटा इन्व्हेस्टिगेशन म्हणून No, but too much. I want to go through an investigation. Get them here. Take a organizer and organizer equally responsible. Equally responsible. That is पहिली पाशिल्लो आज सांगून येयलो हांव जेनी कोण होता म्हूण Secondly, this is also and hurting of sentiments of the religions. They are creating war among them and discontent among the religions and other communities. Thirdly, the organizer who are sitting on his chest Include the organizer. I'm sorry, in their childhood I was playing the game. That is not required. This is pre-planned. This is pre-planned act which they have committed. Including the three MLAs, including the ministers, who are smiling like Jagpal on the stage. Of that function. Yes. They are also committed. They should be fined against them for encouraging them to encouraging them. Secondly, this is also and hurting of sentiments of the religions. They are creating war among them and discontent among the religions and other communities. Thirdly, the organizer who are sitting on his chest Include the organizer. I'm sorry, in their childhood I was playing the game. That is not required. This is pre-planned. This is pre-planned act which they have committed. Including the three MLAs, including the ministers, who are smiling like Jagpal on the stage. Of that function. Yes. They are also committed. They should be fined against them for encouraging them to encouraging them. दोन सेकंड लागोना ते एक्टिविस्टाक दोन हाडटा रामा अरेस्ट केलो शंकराक अरेस्ट करपाक फादर बॉलमॅक्स फुलपिटाचेर रावन फालपिटाचेर रावनूच फादर बॉलमॅक्सान म्हाका एक स्टेटमेंट केल्लो तेकाय बी तुमी धाडलो अरेस्ट करूं ना मरे बट तुमी तेकाय बी मुखार शामील केलो सो हितून सेंटिमेंट फकत तेंगल्याकच जाता आमगे जायना आमको संसार जेका मान दिता आयज तेच बद्दल भायलो लोक येवन derogatory statement kota which the entire Goa knew, entire world condemns. And you all have seen on the social media, so eklo loilo.
but social media तेजे against शिंवर उलयले because we are hurt. So today we need an arrest of this fellow so that in the near future कोणा एश कोण दिसमी की इजिली कोणे येन आमगे धर्माचे दुसरे स्टेटीसन हे स्टेटी येन उलोवची दिसतात आनी कोण काय मुर्च ना म्हूण जावपाना आज तुमकां तो जायना आम रस्त्यार येताय पत्तूर आम पत्तूर येवपाक टायम नाका आमकां जावं तुमचेरूय पडटलो माझी तुम्ही दाढी मारू नका हे भाशेन आमची FIR कॉपी जी हांवें काल कंप्लेन घायली होती आता हे कॉपीचे सोबत हांव वाचतालो कॉपी आनी ऑल्सो एडवायस गेले मुगेले एडवोकेट कालूज पनेरा कोण आतां उलयला होता कोणे आनी एडवायस गेले सांगपा विचारपा म्हणल्यार हे सेक्शन कितें घायले ते ओन्ली 2 सेक्शन घायलो आहे अंडर BNS ओन्ली 2 सेक्शन्स म्हणपा कितें जेन्ना आमचे एक्टिव्हिस्ट भाव रामा काणकोणकर जावं शंकर पोलजी जावं या आमचे दुसरे एक्टिव्हिस्ट जावं कितले आहाय ते आमगेले आमी जेन्ना उलयताय कितें म्हणलें जाल्यार एक 5 तो रेज जाल्यार आमगे 5 जाल्यार 6 सेक्शन घालताय हेजेर 2 सेक्शनूच बायस जाला इतली गव्हर्मेंट आमगेली 2 सेक्शन घायलो आहा FIRचेर आनी दॅट बेलेबल सो आपोय अरेस्ट करूया ताका आनी नेक्स्ट सेकंडाक ताका सोडपाची ताका दोनूच सेक्शन घातला यू मीन टू से पुलीस पर्पजली एक तरी काही दिस इज ऑल हँड्स इन क्लब विथ द गव्हर्मेंट ते गव्हर्मेंट गेले आसतले इज अ क्लियर इंडिकेशन आता म्हणलाय इफ आय रिमूव FIR कॉपी ऑफ एनी एक्टिविस्ट or any person fighting for Goa तेजेर एटलीस्ट 5 ते 6 एक्स्ट्रा सेक्शन आसताय दॅट टू नॉन बेलेबल हिंगा बेलेबल केलाय सेक्शन ताका आता बाकी एक सांगू when CM has said that whoever talks bad about any religion he will take actions म्हणून एक्शन दिसता आमकां हिंगा आता एक्शन दिसता सो मागता गव्हर्मेंटाक कितूच सेक्शन घालाय म्हणून सारकें कारण गोईंग फर्दर टू द कोर्ट According to the CM, section will be not हो सांजे म्हणला बेल मिळतली त्या कॉलेजडी सेक्शन लावपा जाय आमची सगळ्यांची सेक्शन लावपा जाय तेका तेन्ना लूप लागपाना गौतम घाटे